आयज तुमचे फेस्ट जाल्ले आहा कितें सांगचे दिसता तुमकां? ह्या फेस्ता बद्दल सांगता म्हण आमी हांगा 83 वर्सां जालीं, 83 वर्सां ह्या वर्साक, आनी 80 वर्सां आमी सेलेब्रेट केलें. जेन्ना आमचो हो खुरीस हांगासर बांद आसलो आनी शेतांय म्हणल्यार हो रस्तो गेल्लो आतां गेला खूब वर्सां पयलीं हो बांद आसलो देखून हेका तें नांव बांद्यांतलो खुरीस म्हणटाले. आनी तेन्ना लोक सगळे शेतकार आसले, शेत रोवपी सगळे सांगातान काम करपी. हो तेन्ना खुरीस बांदून तांच्यान कामदाराचो आयज दीस पळटा न्ही 1 तारीख. आयज तांणी तो हो खुरीस तांणी बांदलोलो. हो खुरीस बांदलोलो देखून आयज इतले वर्सांची मिलाग्रियो त्या टायमारसान आजून मिलाग्रियो कितल्यो चड भेटटा आनी खूब लोक येता, हिशोब ना. संडेक सारको चड लोक आसता. आनी आयज परबेक तुमी पळयला कितलो लोक आहात, तुमकांय गमन येयला कित्याक लोकांक कितले मिलाग्रियो मेळटात. ही आयज परब आमी केला, व्हडली खुशालकायेची परब. इतलो लोक येता आनी सदांच लोक येयत आसा. आनी आमचें एसोसिएशन आमी आतां 3 वर्सां जालीं घडोवन हाडला. आनीक ही 3 वर्सां आतां फुडली आमची कमिटी बदलतली. आनीक 3 वर्सां फुडल्यांक चान्स पडटलो बरें काम करपाक आमचे भाशेन दुसऱ्यांनी. आनी जायते आमी हिंगासर एक्टिविटीज करतात, जायते लोकांक आमी प्रोग्राम दाखयतात. हाच्या मुखार 5 तारीख सावन आमच्या हिंगासर कोंकणी तियात्र प्रोग्राम आसतले, डेली आसतले. 10 दीस आमी हें घडोवन हाडटा सगळे सांगातान कमिटी. आनीक अशी लोकांची उर्बा वाडयता. आमी कोणा कडेन पयशे घेयना, जाल्यार आमी तो फ्री दाखयता. कित्याक आमी करता, कित्याक लोक जायते फावटी कितें मागलोलें मेळटा तेन्ना हें डोनेट करता आनी तुमी करा म्हूण. आनी आमी ते पयशे घेना, कित्याक लोकांक पळोवनी कुट्टाळे गांव कितलो आनी दुसरो भायलो लोक येवन कितली खुशालकाय लोकांकूय मेवता. तर तुमी कमिटी अंडर कितें कितें घडोवन हाडटा? जे घडोवन हाडटा म्हण आमी आतां 3 वर्सां कितें ना कितें आमी आमचे जायते इगोर्जी आसात, आमी तांकां आदार करता, पयशांचो आदार करता. वो आमच्या अनाथ आश्रमान जायती लोक आसा, वो गरीब लोक आसा, थंय तांकां सेवा करपी कोण ना, तांकां आमी आदार दिता. भुरग्यां वतान जीं भुरगीं आसा अनाथ आश्रमान तांकां आमी आदार करता. वो दुसरे आमकां जाता ते भशेन आमी जायते कडेन हेल्प केला. हें करीत आसा हांव. आनी आमकां अशी दिसता हें करता तितलें आमकां देवाची वरी बेसांव आनी कृपा देव देवा. तर तुमकां आनी एक हांव विचारता, खोपेला भितर एक क्रॉस आहा, त्या हितून तेल घालता लोक आनी तें तेल आंगाक बाल लायता. तेजें एक्झॅक्टली इम्पॉर्टन्स तुमी कितें आहा तें सांगूं शकता आमकां? जे तेल घालता म्हळ्यार आदीसान ते तेल घालताले, पूण आदीसान तेल घालताले म्हटल्यार थंय तेल जोडोवपाक येदी व्हडल्यो पणटी आसनाल्यो, धाकटे पुंटुले आसून ते देवाक मागणें करताले. आतां कोणें तर आमकां ती दिल्ली देखून हें आतां तेल आनीकूय घालूंक आनी बरें दिसता. लोक उमेदीन घालता आपल्या देवा भलायकी खातीर. आनी लोक चड करून तेल व्हरता, कित्याक जायती तेलावदी मिलाग्री जाता. मनशाक गुण आयले वो कोण बऱ्यो भलायकी ना जाल्यार कितल्या जाणांनी घोवायकी दिला आनी घोवायकी दिता. कित्याक हें तेल बेश्टें सादें न्ही, कित्याक देव त्या तेलांतल्यान बेसांव घालून लोकांक पिकोवणी दिता. देखून तेल. आनी पयलीं आमी वातयो दिताले, आतां कोणाकूय जाय जाल्यार वाती व्हरता, असो घोस ना. पूण वाती व्हरप आनी दिवप म्हणल्यार तेन्ना सावन टायमार ही वाती दिवन मागणें करताले. घरा वचून आमचो एक तेज करपाक त्यो वाती दिता. तर तुमचें फूल नांव सांगचें? म्हजें नांव रेमेडियो सांतानो वाघ. थँक्यू सर. तर तुमी हांगासर ह्या खोपेला बद्दल तुमकां कितें सांगचें दिसता? एक्चुली पयलीं सद्या म्हाका ती ऑपॉर्च्युनिटी दिली कम्युनिटी मेंबर जावपाक, आनी आमी जायती कम्युनिटी सर्वीस करता. कोणाकूय भशेन कितें डॉक्टरागेर व्हरपाक वो कितें व्हरपाक इमर्जन्सी बाकी केन्नाय वता आमी आमचे हेजेर फंड आहा ते हेजेर. सो एक म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी ती कम्युनिटी जॉयन जावं आनी एक काम करपाक तेंच्या बरोबर. आनी ती करता तितलें हें बरें दिसता, आमकांय बरें दिसता. सर तुमचें फूल नांव? अगस्तीन झेवियर. सर तुमी ह्या खोपेलाच्या कामान वावरता आनी खूब वर्सां जालीं, तुमकां कितें सांगचें दिसता आयच्या दिसा? आमी लोकां पासत वावरताय, आमी कोणाक हेल्प जाय जाल्यार कोत्ताय. ताका लागून आमकां चड उमेद भोगता, कित्याक आमी कोणाक नासलें हेल्प करपाक. आनी आमचे कमिटी आहा ते सारके बरे भशेन हेल्प करपाक, लोकांक हेल्प करप उमेदीन आसता. ताका लागून म्हाका चड खुशी भोगता हे कमिटीचो एक प्रेजिडंट म्हणून आसा हांव. ताका लागून म्हाका ही कमिटी बरे भशेन वावर करपाक ते आमकां बरें हेल्प करता. सर तुमचें फूल नांव? मानुएल सिल्वा. थँक्यू सो मच. ओके कितें